हाय फ्रेंड, सगळीं कशी आहाय? हांव आहा बरें. आयज हांव गोंठाचें सांसवां कोता. ओके, आनी तेजी रेसिपी दाखयता. हांवें चोय गोंठ केलें, मोठे गोंठ आहा म्हळ्यार ती हांवें धुवन हें केलें, धुवन दवरलें. आतां हांव तें सोलिता. तेजे कात तेशें करून काटा आनी गोड आहाय. कात देखून येयना सारकी बरं आहे. गोंठ बरी गोडी लागता. हे खायन चोयलां हें. तेश को सोलून घेवपा जाय सगळें. आतां मुगे सोलून जालें. तेश करून सोलून घेयलें आनी आतां हांव तेका मीठ लायता आनी तेका गोड लावपा ना. गोड लायता एक्चुली. आतां हांव तेका मीठ लायता आनी गोड हांव जाय जाल्यार शिजता आसतना घातोलें. ओके, आनी ती मातशें अशें करून मॅच करून घेवपा जाय. तेका मागीर मातशें लागोता. ती चिडून लिबर आसताय जाल्यार अशें करून मॅच करून घेवपाची. तेका मसालो मीठ बरें करून लागोता. अशें करून मातशें चिडून घेवपाचें. अशें करून चिडूंक जाय ती लिबर आसता ती. तेजी स्पायस वता आनी तेज मातशें भितर मिठूय लागोता. अशें करून लिबर आहाय ती. आनी हांव आतां तेका गोड लायना. ओके, मागीर लायतलें शिजता आसतना कितें उडयतलें. ही गोड आहाय ऑलरेडी. ती हांव दवरता. आतां हांव मिरी हाडून घेता. आतां ही सोय घेयल्या. सोय आतां उणें नाल्ल आहा तो. मोटें नाल्ल मातशें उणें केला कित्याक चडूय सोय जातली अशें म्हूण हांव खावपा एकलें आसोता. आनी वड्डी घात तितू. हांव वड्डी पावडर घाता. हाफ टिस्पून येसो वड्डी पावडर घायला आनी हाफ टिस्पून हांवें चिली पावडर घायला. काश्मीरी चिली त्यो. तेका लागून हाफू घायला कित्याक चड तिखट करपा ना हांव तेका लागून. आनी आतां तितून उदक घाता आनी हांव आंटून घेता. चड बारीक आंटपा ना. उदक घायला आंटपा जाय तितलें. आंटून गेलो हो मसालो. हें आंटून जाली सोय. तेश कोन्न मोठी आंटिल्या चोय. मोठी आंटून घेवपा जाय. मोठी आंटून घेयल्या बारीक करप ना. ओके, तें आतां हांव फोंड मारून दवरता. तेल घालता. आतां हांव पयलीं सांसवां घाता. सांसवां घाता आनी मागीर तेल तापोवलें. आतां हांव तितून सांसवां घाता. 2 टेबल स्पून हांवें सांसवां घेयलें. मातशें फुलोवन येवपा जाय. मेथी घाता. सुकी मेथी, दाना मेथी ती हांव अशी घाता फोंडां. ओके, आनी मागीर जीर घाता. आनी हांव हींग घायना. हींग आमकां लायक ना. आमी तेका लागून हींग घाता. हींग घालूंकूच जावो म्हळ्यार हांव हींग घायना. आनी तेजे पाटीचो हांवें आजवायन घेयला. ओके, आजवायन घेयला थोडोसो पावडर. आनी आल्यांनी थोडोसो आल घेयना आनी लसूण घेयल्या. ती हांव चॉपिंग करून फोंडां घाता. आनी करीपात आहा, करीपात घाता फोंडां. आतां हें ते आल्यानी लसणां चॉपिंग करून उडयला. तें मातशें उगत भाजता आनी मागीर हांव तितून हें घाता, तोर घाता. ती फोंडां भाजता. ती आंबे हांव तितून तोर आहाय ती गोंठां आहाय ती फोंडां घेता, भाजून घेता आनी मागीर रोस घातलें.
ती मातशें हांव धांकोन तेका शिजोवन घेता आनी मागीर ती शिजोल तशें हांव मागीर ते वांटलो मसाला घातोलें हेजो सोयेचो नाल्ल हाडिल्लो तो मागीर घातोलें ही मातशें शिजोवं जायी तोरां शिजोवन सगलें तेका वास मेळपा जाय वो टेस्ट गायलो तो तेका लागून हांव आतां दाखयता आतां हें बॉयल जालें ओके तेचो बरें मोव जावन येयलें आनी सगलो कोणा टेस्ट आहलो तो कितें घायलो तें सगलो तेका केला ओके आतां इल्लेंशें हांव गोड घातां कित्याक टेस्ट येवपा गोड जाया आसोता तें हांवें तें थोडेंशें गोड घेयलां आनी तें हांवें घायलां ओके आतां मातशें 2 मिनट हांव तें गोड मेल्ट जावपा रावता आनी मागीर तें मसाला हाडिल्लो तो घालता सोय मीठ बी जाय जाल्यार आनी तुमच्यान घालूं जाता मागीर सोय घातली तें कोतोलें तें गोड मेल्ट जालें ओके आतां हांव तेका हांवें हाडिल्लें तें घातां आनी मागीर तें थोडें उदक घातलें तुमकां आनी तीख जाय खाताय जाल्यार तुमच्यान आनी मिरसांगे पीठ घालपा जाता जावं मिरसांग घालपा जाताय ओके तशें करून कांय ना ते टेस्ट तुमगे हेजी समजून करपाचो मातशें उंचीता मसालो उदक घायना मसालो मातशें भाजून घेयला ते तोरां लायन घेयला मसाला हांवें आतां हाडलो तें सोय मिरयाचें तें लायन घेता बरो तें मेळोवन घेता आनी मागीर हांव उदक घालता सगळो टेस्ट भाजून घेता उदक घेता मातशें उदक शिजोवपाक मातशें रावता कित्याक तें मोदें घेयलां उदक तें उदक मातशें शिजोवं जाय आतां मुगेलें तुमचें हें सांसवां आंब्याचें हेजें घोटांचें सांसवां रेडी जालें तुमचें सारकें शिजोवन येयलां तुमी मीठ बी आनी कितें तुमकां लागत तें तिखसाण तुमच्यान घालूं जाता ओके आतां मुगेलें हें घोटांचें सांसवां तयार आहा रेडी जालें तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय करे आनी चोय तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय करे ओके थँक्यू फ्रेंड बाय फ्रेंड